काणकोणा नवी करकरीत ॲम्ब्युलन्स येयल्या खरी पूण तिका शोपीस कशी दवरल्या। काणकोणाच्या सामाजिक भलायकी केंद्रात दोतोरांचो आणि तेच बरोबर ॲम्ब्युलन्सीच्या ड्रायव्हरांचो उणाव ही आता नवी दाद उरली ना। हो विषय उक्ताडार हाडून लेगीत कांयच हालचाली जायनात। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। एकंदरीत गोंयांत जितले तालुके आसा आनी प्रत्येक तालुक्यांत जे लोकां खातीर हॉस्पिटल बांदलेले आसता त्या हॉस्पिटलाची जर अवतिकाय पळयली आनी किंवा हॉस्पिटलाची जर फॅसिलिटी जर पळयले कंपेर टू अदर तालुका, काणकोण जे तालुक्यान हॉस्पिटल आसा ते नंबर 1 आसा आनी टॉप लेवलाचे आसा। पूण दुर्दैव अशें की काणकोणाक ज्यो हेल्थ फॅसिलिटी मेळपाक जाय त्यो तर सामक्यो बात्तर अवस्थेक आसा। केन्नाय जर आयले जाल्यार काणकोणाच्या हॉस्पिटलाच्यो कितें ना कितें तरी कंप्लेनी आसात। पयलीं डॉक्टर नाशिल्ले आनी आतां कितलेशे दीस जाले की हांगासर हॉस्पिटलांत कितलेशे ॲम्ब्युलन्स आसा आनी जवळ जवळ ह्या ॲम्ब्युलन्सा खातीर 5 ड्रायव्हर हांगासर कार्यरत आसा। पूण आमी जेन्ना केन्नाय ह्या हॉस्पिटलांत आयले जाल्यार आमकां 1 ते 2 ड्रायव्हर दिश्टी पडटा, बाकीचे 3 ड्रायव्हर ते खंय तरी बेपत्ता जाल्लेले आसता। जेन्ना आमकां भितरल्या सुत्रांतल्यान अशी म्हायती मेळ्ळा की हे जे ड्रायव्हर आसा ते खंय घरा कडेन आसता, अजिबात कामाकच येना। केन्ना केन्ना ते खंय भितरल्या खंयच्या तरी एक सेक्युरिटी सांगून वयता ना तो भायर आसा येतलो तो सांगला तेका। आनी जेन्ना कोणा पेशंटाक एमर्जन्सी मडगांव व्हरपाचें आसता त्या वेळाचेर त्या ड्रायव्हराक फोन केलो जाल्यार 12 फोन केलो जाल्यार ते एकाक वता, म्हणजे जवळ जवळ 1 वर ते डिले करता। आणि त्याच बरोबर आमकां अशी आज माहिती मेळिल्ली आसा की आमची फाटल्यान ही ॲम्ब्युलन्स आसा ही नवीनच ॲम्ब्युलन्स जवळ जवळ 1 म्हयन्या पयलींच ह्या हॉस्पिटलाक दिल्या। आनीक आमच्या काणकोणचे आमदार आनी सभापतीन हाजेर रेबन कातोवन ताजें इनॉग्रेशन केल्लें। रेबन सुद्दां त्या गाडयेक आसा पूण ही गाडयेच्यो फॉर्मेलिटी अजून केल्यो ना आनी ती गाडी अजूनय एक्टिवली हांगासर हॉस्पिटलांत वापर करपाक जाय ती वापरूय केलो ना, ती अशीच हांगासर धूळ खायत पडला। आनीक आमकां सामकी भितरली माहिती म्हटल्यार ह्या हॉस्पिटलाची जी एक्टिवली हांगासर ॲम्ब्युलन्स चलताली ती ॲम्ब्युलन्स खंय व्हरून गॅरेजीक दवरला बरयली। केन्नाय जर हांगासर आयले जाल्यार हो सदांच हो ड्रायव्हराचो इतलो इश्यू आसता आनी ह्या ड्रायव्हराच्या इश्यूक लागून जेन्ना केन्ना कॅम्प आसता किंवा फिल्डाचेर वचपाचें आसता त्या वेळाचेर हांगासरलो जेन्ना स्टाफ वयता त्या वेळाचेर ह्या हॉस्पिटलांत इतले ॲम्ब्युलन्स आसून सुद्दां प्रायवेट गाडयो घेवन फिल्डाचेर वयता आनी बील मातशें हांगासरल्या हॉस्पिटलांक घालचें पडटा, म्हणजे सरकाराच्या तकलेर म्हणजे आमच्या तुमच्या टॅक्सांतल्यान इतले गाडयो दिल्लेले आसता, ड्रायव्हराक पगार दितात, तरी पूण हे पयशे जे आसा अशा तरेन इबाड करपाचें कारस्थान ह्या ड्रायव्हरा कडल्यान घडटा जाल्यार इतल्याशा फावटी ह्या ड्रायव्हरा विशींचे आवाज उठून सुद्दां हाजेर कित्याक एक्शन जायना। हांचो खरेंच कोण गॉडफादर आसा काय पॉलिटिकल प्रेशराचेर ही सगळी नाटकां चल्ला। हाजेर जो पर्यंत काणकोणकार आवाज आनी किंवा रस्त्यार येवचे ना तो पर्यंत हांगासर कांय हालचाली जावचे ना काय कितें, काय काणकोणकारांचो आतां अंत हांगासरले हे हॉस्पिटलाचे कांय जे ड्रायव्हर म्हणपी आसा ते पळयता काय कितें। सद्याक हाका लागून आतां काणकोणकार तिडकला। हो विशय जो पर्यंत जाग्यार पडचो ना जाल्यार केन्नाय ह्या हॉस्पिटलाक आमी धाड घालतले, ना तर येणाऱ्या काळात वेगळ्या तरेचो आवाज काडून स्टाफाक ना तर सरकाराक धारेर धरतले अशेंय तांच्यांनी व्यक्त केल्लेलें आसा। भलायकी मंत्र्यान ह्या ड्रायव्हरांक तंबी दिवपाची गरज गोवा फॉरवर्डाच्या विकास भोगतान उक्तायल्या। पळयात। पयरूच एक न्यू ॲम्ब्युलन्स दिला आनी ती ॲम्ब्युलन्स दिली उपरांत ताजे जे पळय प्रोसेस करपा जाय आसलो नंबर प्लेट बाकीचे ते अजुनूय केलें ना। ती हाडून फक्त शो पीस वचून मुखार हॉस्पिटलांत दवरला आनी जी बरी कंडिशना भितर जी ॲम्ब्युलन्स आसली ती काडून फाटल्यान दवरला। एक सारको म्हणजे हो सारको जेन्युइन इश्यू आसा। तातूंत भितर दुसरी कितें आसा, हॉस्पिटलाचे 5 जाण ड्रायव्हर आसात, तातूंतले 3 ड्रायव्हर कामां येयनात आनी कामां येना म्हणटकच कितें करता, जेन्ना कितें एमर्जन्सी कितें जाय पडलो जाल्यार ते 108 तांकां धाडची पडटा, कितें हॉस्पिटलाचें कितें काम आसलें 108। आनी जेन्ना कितें एक्सिडेंट जालो त्या वेळाचेर नक्की ते 108 वचत ना, पावना, कारण ते बाकीच्या कामां लागून गेल्ले आसतात। हॉस्पिटलाचे बाकीचे हॉस्पिटल मटेरियल हाडपा खातीर जावं वखद हाडपा खातीर गाडी जाय पडली जाल्यार हे ड्रायव्हर थंय येना, प्रायवेट गाडी घेवन हाडची पडटा, मागीर तें बील दिवचें पडटा। असो कारभार म्हणजे एक तरेचो अनागोंदीचो कारभार थंय काणकोणा हॉस्पिटलां भितर आमचे चालू आसा, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर भितर। आनी आमचे जे स्थानीक आमदार, भारतीय जनता पक्षाचे सभापती माननीय डॉक्टर रमेश तवडकर हाजे मात्तूय लक्ष ना। गांवगिऱ्या वाठारांत वचप, पंचायतीन वचप, त्या वेळाचेर हे पावत ना ड्रायव्हर, प्रायवेट गाडी घेवन वचचें पडटा, तें बील करप एक जालें। दुसरी म्हळ्यार समज जर एखाद्या पेशंटाक हॉस्पिटलांतल्यान समज मडगांव रिफर केलो जाल्यार हो ड्रायव्हर पावत ना। ह्या ड्रायव्हर 1 वर 2 वर डिले जाता, त्या पेशंटाचे हाल आमच्यान पळोवपाक जायना।
ताजे उपरांत कितें करचें ड्रायव्हर पावला म्हणटकीर 108 व्हरचें पडटा त्या ड्रायव्हरा व्हरचें पडटा मागीर एमर्जन्सी कितें जर जालें जायत जाल्यार 108 पावना टायमार कारण तो मडगांव गेल्लो आसता अशा पद्दतीचो हो कारभार चल्लो आसा म्हजी मागणी आसा हेल्थ ऑफिसरा कडेन आनी खास सभापती कडेन मातशें लक्ष घालचें आनी हे प्रश्न सुटाव करचे ती कोण ड्रायव्हर येनात पळय तांचे चोख जावपाक जाय अशे इश्यू आसा पळय तेन्ना काणकोणकार रस्त्यार देंवता आवाज उठयता मागीर सोल्युशन मेळटा हाजेर असो कितें विचार बी आसूं शकता काय कितें तुमचो म्हणजे कितें आतां समज जर ह्या 2-4 दिसां भितर हो जाल्ला सारको जाग्यार पडला निश्चित आमी कितें कारवाय करपा ती आमचे स्टायलीन करतले तूं तर जाण आमची स्टायलीन कशें करपाची आमी स्टायलीन करतले आमची मागणी आसा हेल्थ ऑफिसरा कडेन तूं हे लक्ष घाल आनी ते 3 मुख्य ड्रायव्हर कोण येनात पळय ते कोण ते फायंड आउट कर आनी तांकां एकदां तरी तब्बी दी. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.